Просто. ऍडमिनिस्ट्रेशनान काम केला आणि पंचायत जी म्हणटा ही एनओसी रिवोक करपाक मेळना, तुमकां कितें दिसता हितून? पंचायत ही रिवोक करपाक मेळटा, रिवोक करपाक जाय. पयलीं सद्या तेंच्यांनी जी एनओसी दिल्या पळय ती कंप्लीट बाय किपींग द होल विलेज इन डार्क. काळखान दोन कोणाकूच सांगना, अत्यंत गुप्त पद्दतीन तेंच्यांनी एनओसी दिल्या. म्हणून पंचायत म्हणजे लोकराज्य. जेन्ना बारीक बारीक इश्यूतून तुम्ही जर पंचायतीच्या निदर्शनाक लोकांची निदर्शनां हाडून तुम्ही करपाक जाय अशें तुका बायंडींग आसा आनी इट इज द मोरल ड्युटी. जेन्ना हो इश्यू गांवांक लागता, ती सद्याची एरिया पळय आसा ती लो लायंग एरिया, सगळें उदक थंय एक्युमुलेट जाता. आतां 60 प्लॉट करतकीर थंय समज 60ची समज 120 समज घरां जाली, 100 मिटराची एक घर जर जालें जाय 12,000 स्क्वेअर मिटर थंय पयलीं सद्या हायट काडटलें तें उदक येता म्हणून. 12,000 स्क्वेअर मिनिमम हे मिनिमम सांगला हांवें. त्याच्या 8 मिटरांचो जो रोड आसा तो रोड समज कमीच कमी थंय 5 ते 6 किलोमिटर रोड जातलो. 6 किलोमिटर इंटू 8 तेका हायट काडली तेंच्यांनी. ती आनी 25-40,000 स्क्वेअर मिटर जाता ती हायट काडटली. ही हायट काडटली जें उदक जें पळय आसा तें वेवस्थीत ब्लॉक करतले आनी डायवर्ट करतले. उदक डायवर्ट करतकीर हें खंय वयतलें उदक? एक तर तें मेटाडे शेतान येतलें, मेटाड्याचो गांव बुडटलो आनी त्या सायडीन नववाडो आहा, नववाडो बुडटलो. हें बुडटकीर त्या कितें करतले? पंचायत कितें करतली खबर आसा तुका? एक ते सिमिटाचे पुतयेन 2 किलो रायस, 1 किलो साखर, 1 किलो 2-4 बिस्किटां पुडे व्हरोन तांकां दितले आनी फोटो काडटले. आमी तांचें हें केलें म्हणून हे इतलेंच करतले. पूण बेजीक जे पळय हांगा पळय फाल्यां सकाळीं डिझास्टर जातलें, त्या डिझास्टर तांकां पक्के खबर आहा आनी हें खबर आसतना सुद्दां तेंच्यांनी किपींग इन पीपल इन डार्क तेंच्यांनी हें दिल्लें आसा. म्हणून इट इज व्हेरी कंडेमनेबल आनी शूड बी रिवोक. इट डिजर्व टू बी रिवोक आनी ती रिवोक करपाक सेक्रेटरीन कितें सांगो रिवोक करपाक मेळना म्हणून. तूं इन डार्क दवरून तुवें कशी दिली आनी सेक्रेटरी इज नॉट एम्पावर्ड टू डू दॅट. ते पंचायत बॉडीचें काम. पंचायतीन खंयची एनओसी दिवप आनी खंयची रिवोक करप हें पंचायतीचें काम, सेक्रेटरीचें काम न्हू तें. सेक्रेटरीन कितलेंय सांगो म्हाका, सेक्रेटरीचें काम न्हू, हें पंचायतीचें काम. आनी फाल्यां सकाळीं त्या उदकाक लागून थंयची बायोडायवर्सिटीक लागून इतली जनावरां, थंय कासव आसा, थंय मोर आसा, थंय गवेरेडे आसा, थंय कुरंग म्हणटा तें हें आसा, थंय बाकी दुसरें फिशिकल्चर आसा आनी खूब कितें कितें आसा. थंय वॉटर बॉडीज आहा पळय, ते फ्रॉगाचें आसता थंय. वॉटर बॉडीज पळय आहा तेंच्यांनी माती घालून तो बंद करता. तो फाल्यां सकाळीं ते वॉटर बॉडीज बंद केल्यो जर जाय जाल्यार फुडलें मागीर भविश्य कितें आमचें? हें सगळें जर बंद करता जर जाय जाल्यार ह्या पंचायतीन पयलीं एकूच क्लियर, तेंच्यांनी अजून क्लियर करुना. लोकांक इन डार्क दवरून तुमी ती एनओसी दिलीच कशी? तुका कितें दिसता खंय तरी पंचायतीन कोणाच्या दबावा सकल आसा अशी? डेफिनेटली म्हाका जाल्यार अशें दिसता ते उलयता ते पळय ते कोणाक तरी डिफेन्स करपाक उलयता अशें दिसता म्हाका. नाल्यार बाबा हें कितें जालें इश्यू बघ आमी तुमच्या वांगडा आसा, आमी तो हँडल करया, या आमी खंय. हें तें म्हणना. ते म्हणटा तूं हांव खंय कायद्यान चुकलो तें तूं दाखय म्हणटा तो. मागीर अरे सगळ्योच गोश्टी कायद्यार जर बोट दवरून जातलो जर जाय जाल्यार अशें आमच्यांनी कितले इश्यू हांगसर काडपाक येता. कायदे भायर जाल्ले कितले इश्यू आहा आमचे कडेन हांगसर? शेकड्यांनी इश्यू आहा कायदे भायर जाल्ले.
पूण तो कोणाचो इंडिया इश्यू आमकां काडपाचो ना. तो कायद्यान जाल्ल्यार दाखय तूं आपल्याक खंय ती कायद्यान जाल्लें दाखय जाल्यार तूं लोकप्रतिनिधी कसो, तूं लोकां वांगडा रावंक जाय. पयलींच सगळें सांगलें तो सगळें सांगता आमकां की हें ना म्हणून आमचे डिपार्टमेंट आमच्या अंडर ना म्हणून. डिपार्टमेंट तुज्या अंडर आसपाक नाका. डिपार्टमेंट काम जर जायना जाल्यार सरपंच म्हणटा आमचो राजा हांगासरलो त्याने प्रजेच्या घराणे घेवन थंय बसपाक जाय. खंयच्याच डिपार्टमेंट तुज्या अंडर आसूंकूच शकना न्हू. तूं हो न्हू मुख्यमंत्री न्हू, तूं हांगासरलो राजा आमचो. पब्लिकाच्या घराणे घेवन तूं थंय वचपाक जाय. तुमच्या गावात प्रोजेक्ट येता आणि ताका लागून तुम्ही आज ग्रामसभेक विषय घातलेलो. कितें असा एक्झॅक्ट विषय तो? आम्ही राक्षसमळी शेतकरी संघटना जी आसा जी ज्या प्रोजेक्ट जो सोकम फुडें प्रोजेक्ट तांच्यांनी परमिशन दिल्ली आसा पंचायतीन तो प्रोजेक्ट जो येवपा आसा ताच्या रिगार्डींग आमी एप्लिकेशन घातिल्लें एज अ शेतकरी म्हणून आमच्या कडेन पॉयंट आशिल्ले ते आमी सगळे रेज केले. पूण कसो आसा हो जो प्रोजेक्ट येता पळय तो गांवां खातीर एक अलार्मींग सिच्युएशन क्रिएट करता. नियरली अरावंड एक एकराचे खंय तरी अरावंड 60 प्लॉट थंय डेव्हलप जाता अशें त्या जेन्ना आमी इन्फॉर्मेशन मारलें RTI अंडर तेतून आमकां कळून आयिल्लें आसा. आनी जेन्ना आमी थोडे जे इरेग्युलरिटीज जाल्यो त्यो हायलायट करून आमी जेन्ना पंचायतीक सांगलें की बाबा ती तांकां प्रोविजनल NOC दिल्या ती रिवोक करा म्हणून तेंच्यांनी बाबा ते खंय तरी कितें तरी तांकां प्रॉब्लेम जावपाक लागलो आनी तांकां ते दिवपाक जे रेजोल्युशन घेवपा आसा ते टेक्निकली ते रेजोल्युशन घेवंकूच शकना अशें ते म्हणटा. आतां कित्या खातीर विशय असो हाडून उरता तो खबर ना. पूण जेन्ना तो 60 प्लॉटाचो असो विशय आसा सद्या ते एग्रीकल्चर प्लॉट म्हणटा पूण थंय खंय जेन्ना तांकां प्रोविजनल NOC दिल्या थंय एग्रीकल्चर प्लॉट म्हणून खंय दिल्ली ना. सो फुडें जे प्लॉट आतां आसा एक एकराचे प्लॉट एक एकराच्या आयच्या डेटीक गांवचो कोण ते घेवपाक शकपाना. कित्याक तेजी व्हॅल्यूज खंय न्ही 4,000 स्क्वेअर मिटर एक एकर म्हटल्यार 4,000 स्क्वेअर मिटर सुमार एक व्हॅल्यू एरिया जाता ती. 4,000चे जेन्ना तेजी व्हॅल्यू घेवपाक व्हॅल्यू जातली ती नियरली अरावंड 1 CRच्या वयर जातली. तो सादो गोंयकार आमचो कोण घेवपाक शकपाना. सो हाज्या खातीर आमी हायलायट केल्लो की बाबा जे तुमी जे सद्याक जे दिला तुमी तांकां प्रोविजनल जी NOC दिल्या ती रिवोक करची अशें तांकां सांगिल्लें. पूण तेंच्यांनी सद्या तरी थंय रिवोकेशन सद्या तरी तेंच्यांनी होल्डार दवरला. थंय तेंच्यांनी रिवोकेशन फुडें व्हरूं ना. आणि थंय सगळी बायोडायवर्सिटी आसा ती सगळी हार्म जातली अशी तुमकां दिसता? तो ऑलरेडी एरिया इको सेन्सिटीव झोनान पडपा जाय. त्या भायर ताका वायल्ड लायफाचोय बफर लागता. सो वायल्ड लायफाचो बफर लागल्या कारणान थंयच्यान ज्या आजूबाजू मायनींग एक्टिविटीज आशिल्ल्यो त्योय बंद पडल्या. इतल्यो सगळ्यो जावन सुद्दां जेन्ना ते दिता खंयच्यो आतां तेंच्यांनी परमिशन ते दिल्या त्या हिशोबान थंय 8 मिटराचे रस्त्यांक परमिशन दिल्या. 8 मिटराचो रस्तो आयच्या डेटीक एग्रीकल्चरल प्लॉटाक खंयच्या जाय. एग्रीकल्चर प्लॉट जेन्ना म्हणटा 8 मिटराचो रस्तो कित्याक जाय हो खंय तरी क्वेश्चन आशिल्लो. आनी जेन्ना हे प्लॉट आसतले आतां हे सगळे कडेन चल्ला त्या हिशोबान ट्रेंडा प्रमाणे खंय तरी आतां इंडिविज्युअल प्लॉट विकतले आनी फुडें खंय तरी जे आतां नवे जे ट्रेंड चालू आसा 39A अंडर जे कन्वर्जन चालू आहा त्या नंतर हे कन्वर्जन करून हे बारीक प्लॉट करून विकतले अशें तेंचे खंय तरी प्लॅन आसा. फुडें डिसिजन कितें आसतलें शेतकरी संघटनेचें? ना शेतकरी संघ म्हणून आमचो हो आतां विशय आमी जो मांडलो आसा हो फक्त शेतकरी संघापुरतो विशय उरलो ना. हो गांवचो विशय जाल्लो आसा. कित्याक आयचे डेटीक जेन्ना आमी म्हणटा नियरली अरावंड एक एकराचे 60 प्लॉट तो एरिया जी अंडर प्लॉटिंग येता ती नियरली अरावंड 2,40,000 कितें तरी अप्रॉक्स जाता ती. पूण तेजी जी प्रॉपर्टी आसा ती स्प्रेड जाल्ली आसा इन नियरली अरावंड 4 लाख स्क्वेअर मिटर एरिया. जेन्ना इतलो मोठो एरिया जेन्ना अंडर प्लॉटिंग येता तेन्ना खंय तरी क्वेश्चन हो वेगळोच इशू सो दिसता हो. आनी हो कसो आसा 2025 हांकां ऑलरेडी परमिशनूय मेळिल्ली आसा जी आमकां कोणाक खबरूच ना, जो कोणाक विचारून ना कांय करूं ना. सो ताजेर हो मेन खंय तरी अलार्मींग क्वेश्चनचो दिसता. जे लिपोवन ज्यो गजाली केल्या पळय ह्यो खंय तरी आमकां खटकता. पूण आतां तुमी हेजेर फुडें हें करतले पळय? हय डेफिनेटली आमी कित्याक आख्खो खंय ना खंय तरी फुडें वचून हो डेमोग्राफी चेंज जावपा खातीर सुद्दां हो एक विशय वतलो. कित्याक ज्या प्रमाणे प्लॉट्स येतले ज्या प्रमाणे फुडें जे कन्वर्जन जावन सुद्दां ज्या प्रमाणे घरां वाडटली थंय नियरली अरावंड 2 वॉर्ड तयार जावपा सारकी आयचे डेटीक ती एरिया कॅपेसिटी दवरता. सो थंय 2 नवे वॉर्ड जाले म्हटल्यार आख्ख्या गांवची डेमोग्राफी चेंज जावपाक शकता. हो फुडें आमकां
खंय तरी अलार्मिंग क्वेश्चन आसा कळ्ळें न्ही. आनी सद्याच्या डेटीक आमकांच हांगा उदकाचें वांदे जाल्या, उदक ना आमकां, धड लायट ना, हे खुबशे विशय आसा. पूण जेन्ना ते प्लॉट जातले तेन्ना ते रावपाक येतले तेन्ना आमची हेज्यान बिकट परिस्थिती जातली. दो आमचो गांव इतलो नॅचरल रिसोर्सांनी सरावंडेड आसून सुद्दां आमकां सद्याच्या डेटीक उदका सारक्या उदकाच्या मेन सोर्सा खातीर आमकां झगडचें पडटा सरकारा कडेन. तुम्ही कुळेगावची पंच आणि तुम्ही हो जो त्यांच्या एनओसीचो जो विषय आसा त्या मेटावाड्यार येता तो, तेन्ना तुमकां मिटिंगेक बीन कितें डिस्कस जाल्लें हेजेर एनओसी दिवपाक बीन अशें कितें? पयलीं एनओसी आयिल्ली, तांचे पयलीं लेटर आयिल्लें एनओसी दी म्हणून. तेन्ना आमच्या मिटिंगेक डिस्कशन जाल्लें की दिवपाचें ना किंवा तेंचें कितें हें आसा तें आयकून घेवपाचें आनी फुडें ती मिटिंगेक फुडें धुकलची. मागीर सेकेंड मिटिंगेक परत आयलें तेन्ना अशें जालें की तांचे कडल्यान प्रॉपर कितें तर तांचो प्लॅन आसा तो घेवचो. मागीर तो प्लॅन घेतलो काय ना तें म्हाका कांय खबर ना, कारण ती एनओसी म्हाका खबर ना केन्ना दिली ती. कदाचित हांव एबसेंट आसा तेन्ना डिस्कशन जावन तेंच्यांनी दिल्ली तें बी म्हाका खबर ना. आतां जेन्ना हे लास्ट 24 तारखेक जेन्ना बायोडायवर्सिटीचें इन्स्पेक्शन आसलें तेन्ना हांव मुद्दम गेल्लें थंय. आनी आतां सांगल्या प्रमाणे शेतकऱ्यांचो विशय नासतना हो एक आतां सगळ्यात गांवच्या लोकांचो विशय जाला. कारण थंय बायोडायवर्सिटी जेन्ना हांवें पर्सनल जेन्ना हांवें पळयलें, हांव एक सायन्स स्टुडंट, सो हांवें ते पळयलें की तेंचे सगळ्यांचे फूटप्रिंट्स आसा जनावरांचे, इवन वाघाचे सुद्दां फूटप्रिंट्स थंय आसा. सो इतली बायोडायवर्सिटी जर ते थंय जो पॉन्ड आसा थंय येता ते उदक पिवपाक, आनी कितलेशे मेडिसिनल प्लांट्स आमी पळयली, कितलेशे जनावरांचे वेस्ट सुद्दां आमी थंय पळयले, सो दॅट की आमची ही जी सरावंडींग जनावरां आसा ती थंय वता. आतां फाल्यां समज इन केस हांगासर कितें तरी कन्स्ट्रक्शन जालें, प्लॉट जालें, आतां सद्याक आमचे जनावर म्हणजे माकड बिकड आमच्या घरा कडेन येतात, ही जनावरां खंय तरी गांवांत शिरतलीच हेजो भंय तो आसा. इवन डेमोग्राफी चेंज जातली, इतले प्लॉट्स जातात, इतले लोक येतले फुडें, आनी इवन अ कल्चर सुद्दां तो डायवर्स जातलो आमचो गांवचो. आनी उदकाचो प्रॉब्लम म्हणजे आतां 3 MLD प्रोजेक्ट जालो आमकां खूब. जेन्ना 3 MLD प्रोजेक्ट जालो तेन्ना सगळ्यांनी एक एश्युरन्स दिले की कुळ्या गांवांक 24 वरां उदक मेळटलें. आतां आमकां 24 12 बी वरां उदक मेळना, 8 वरां उदक मेळटा. आनी हें जर अशें जर कन्स्ट्रक्शन जालें जाल्यार ह्यान फुडें आमकां ते 8 वरांचे 2 वरां बी मेळटले अशें दिसता. सो फ्युचर कॉन्सिक्वेन्सीस जावच्या पयलींच आमी हें कितें तरी आतां हांगासून स्टेप घेवन, हांवेंनूय आतां ग्रामसभेक सांगलेलें की जर जाता जाल्यार आमी ती रिवोक करया. आनी तशें हांव आतां जेन्ना फोर्टनायटली मिटींग आसतली तेन्ना हो क्वेश्चन आमी थंय बी रेज करतली. म्हणजे हांव तरी करतलें की जाता जाल्यार टॅक्निकल इश्यूज जर घेवन आमी ती रिवोक करपाक मेळटा जाल्यार आमी ती प्रोविजनल एनओसी रिवोक करपाक. मॅडम, खंय तरी आतां लोकांचें पळयत जाल्यार खंय तरी आंदोलन जावपाची शक्यता आसा. जर फाल्यां आंदोलन जालें जाल्यार तुमी लोकां बरोबर आसतले काय पंचायत बॉडी वांगडा आसतले? डेफिनेटली हांव लोकां बरोबर, हांवें लोकांक ग्रामसभेकूच सांगलां की हांव तुमचे बरोबर आसतलें. कारण रायट ते रायट, अशें ना की रॉंग हांव कोणाक लोक कितें रॉंग करता आनी तेंचे बरोबर आसा. जें सत्य आसा तेजे बरोबर हांव सदांच आसतलें.